बारूक प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. तुम्ही अशें म्हणूंक जाय, सर्वेस्पर आमचो देव सारको प्रमाणीक, पूण आज आमी भोगतांव ती लॉज खरेंच आमकां फावो. जुडाच्या लोकांक आनी जेरुसल्यांत रावतल्यांक, आमच्या राजांक आनी कुंवरांक, आमच्या यादनिकांक आनी प्रवाद्यांक, तशेंच आमच्या पुर्वजांक, कित्याक सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार आमी पातक केला. ताच्या उतराक पाळो दिवंक ना. आमी सांबाळच्यो म्हूण जाणें आमकां आज्ञा दिल्ल्यो त्या सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतले भायर काडले त्या दिसा थावन ते आज पर्यंत सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या उतराक आमी पाळो दिवंक ना. सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आयकनासतना आमी अविस्वाशी जाल्याव. धूळ आनी म्हूण व्हांवताव आनी देस आमकां दिवचे खातीर आमच्या पुर्वजांक सर्वेस्परान इजिप्तांतले भायर काडले त्या दिसा ताणें आपल्या सेवका मोइजेसा उद्देशी आमचेर फर्मायलोली विघ्नां आनी शिराप आमचेर पडल्यान. आमी आज भोगतांव ती विघ्नां आपले उतर परगटूंक सर्वेस्परा आमच्या देवान प्रवादी धाडले आसतना आमी तांचे उतर आयकले ना. पूण जण एकल्यान आपल्या खोट्या काळजाचो वाद चलोवन आमी परक्या देवांची सेवा केली आनी सर्वेस्परा आमच्या देवा मुखार वायट ते केलें. देवाचें उतर हें, देवाचें बोट उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. देवा, राष्ट्रां तुज्या दायजान भितर सरल्यांत. तुजें पवित्र मंदीर ताणें बोस्टायलां, जेरुसलेमाचें गोरतान करून सोडलां. तुज्या चाकरांची मोडी वाऱ्यावेल्या शेवण्यांनी बोचूंक सोडली. तुज्या भोगतांचें मांस साजवान गिरासूंक दिलें. जबाब, तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आख्या जेरुसल्यांत उदकाच्यो जोरी केल्यो, रगत विखरायलें. मेल्ल्या मातयेक लायतलो कोणूच ना. शेजाराच्या लोकांक आमी केदन्याचो माल जाल्या. भोंवतणचीं राष्ट्रां आमकां आसतात, आमचीं खेबाडां करतात. अशें केदना पर्यंत सर्वेस्परा सदांकाळ आमचेर तापून रावतलोय. केदना पर्यंत उज्या वरवीं तुजो राग पेटलोलो उरतलो. जबाब, तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमचे पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवाळाय आमकां दाखय. आमी पोले जाल्याव एकदम दोर्दिरी. जबाब, तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे वडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणदारा. आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब, तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. Sorvespora, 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 sorvespora. आज तुमची काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचो ताळो आयकात. Sorvespora, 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 लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. कोराझीन कोता कोता तुमचे, बेतसायदा कोता कोता तुमचे.
तर तुमचे मदें केल्यान ती विजमितां तीर आनी सिदोन नोंगरांनी केलेलीं जाल्यार कांबळ्याचें साका फोटें घालून आनी गोबराचेर बसून तेदनाचे तेदनाच ती प्राचीत करतलीं आसलीं. जोडटेचे दिसा तिराची आनी सिदोनाची जोडटी तुमची इतली खोर जावची ना. लूक आनी तुमी कापोरना वयर मळबा पर्यान उबारून पावतलीं म्हूण रावताय कितें? ना, पाताळा पर्यान तूं सोकला शेवटयतलें. तुमचें आयकोतात ती म्हजें आयकोतात. तुमची बेपरवा करतात ती म्हजी बेपरवा करतात. आनी म्हजी बेपरवा करतात ती म्हाका धाडलेल्या ताची बेपरवा करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, म्हजी बेपरवा करतात, म्हाका धाडला ताची बेपरवा करतात. नियाळाक आदार. एका गरिबांतली आवय बापूय आपले पिडींत आसलेल्या भुरग्याक फिगोर्जेंत न्हय पूण सगल्या रेतीरांनी दुसऱ्या ब्रदर आशी व्हरोन पिकोवणी मागताली. शेजारांशी झगडटाली, सोयऱ्यां लागीं किजिलां, आपल्याच भावाक घरांतलो भायर घालप, आखरेक भुरगें सोंपता. आयज मिलाग्री विजमितां सोडूंक आमी हांगातूय भोंवता, पूण घरांत आपले फिगोर्जेंत भावाटान मागण्यान मोगान आनी पवित्र सोबेच्या संस्कारांनी वांटो घेवंक थोड्यांक वेळ आसना. याज्ञीक जेजूचेर रूपकार म्हूण मांडून घेवंक आमकां कोश्ट पडटात. पिडेस्तांची माखणी लावन भावाटान कोश्टांक वेंग मारूंक आमचो बरवसो आयज सोंपलोलो आसा. देवाची आमी बेपरवा करूंक जायना. जेजू देव बापाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो आनी आमची सोडवण केली. जेजूचें उतर आमी आयकोंक आनी जिवितांत पाळूंक जाय. पोरक्या देवांची बोजोण आमकां सोबना. पवित्र पुस्तक जावन जाय आमचे जिविताची तेंकशी. मरतूच आमची जोडटी जातली आनी आमच्या कोरण्याचें फारीकपण आमकां मेळटलें. तें वाटावंक आमी दिसपोटी मिसांत वांटो घेवन कुडीची, मोनाची आनी आत्म्याची पेकोवणी घेवंक वावुरया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी. दिसपोटी मिसांत वांटो घेवन आनी पिडेस्तांच्या माखणे वरवीं नव्यान जिवंक बरवश्यान वाडूंक वावुरया.